जशें की तुमी पळयता हे जे फाटल्यान वेस्ट आसा ते निर्माल्य म्हणजे चवथीक आमी जे हार बीन देवाक अर्पण करता ते सगळे दर वर्सा आमी पळयला की लोक उदकान उडयतात. हरशीं म्हणून लोकांच्या घरात पुजा जाता, बरें एक मंगल कार्य जाता तेन्ना सुद्दां ते उदकान उडयतात. बट चवथीच्या टायमार स्पेशली तारी कडेन थंय आमी पळयला की एक 300 ते 400 मुर्त्यो विसर्जीत जाता. सो त्या 300-400 मुर्तीचे आमी धरले एक सुद्दां हार धरलो जाल्यार 300 ते 400 हार उदकान वताले दर वर्सा. फाटल्या वर्सा आमी पळयल्ले की ते ताज्या पयलींच्या वर्साकून कमी जाल्ले बट बंद जावंक नासले. ह्या वर्सा आमी आमच्या वाटेंतल्यान RSSंतल्यान प्रयत्न केल्लो की ते बंद जावचे. आमी हातून आमच्या सगळ्या स्वयंसेवकान हेल्प केल्ली आनी ते अवॉयड केल्ले उदकान उडोवपाचे आनी ते आमी सेग्रिगेट केले. सो लोकांक आमी सांगताले की तुमी कचरो हाडून दियात, आमी सगळे सेग्रिगेट करता. ते प्लास्टीक जावं, फुलां जावं, अगरबत्त्यो जावं आनी कितें जावं. सो आमी घेताले ते सेग्रिगेट करताले आनी फुलां आनी कापूस बीन अशे जे डिकम्पोजेबल आसा आयटम्स ते आमी कुशीक काडटाले. हे करपाच्या फाटल्यातलो हेतू म्हणजे निर्माल्य येयला आमी देवाक अर्पण करतात. सो ताज्या फाटल्यान आमची एक मनाक भावना आसा जोडलेली की हे आमी देवाक घालता. ते जेन्ना आमी काडटा ते काडटकूच आमी तेजे सगळे जे आमच्या मनान आसता विसरता ते आमी उडोवन दिता. खंय रस्त्यार उडयले, उदकान उडयले, कचरो आसूं तेज्या बद्दल आमी कोणूच चिंतना. सो आमी आजो एक फुडाकार घेतलो की ते निर्माल्य आमी घेवया, कचऱ्यान वचचें न्ही. दर वर्सा म्युनिसिपालिटी व्हरताली आनी ती फुडें व्हरताली आनी सेग्रिगेट करताली बट लास्टाक ते कचऱ्यान पावताले. सो हे जावपाक नाका म्हणून आमी निर्माल्य म्हणून एक कार्यालय काडलो फुडें आनी सेग्रिगेट केले सगळे. आनी हांगा आतां एक फार्म आसा कोणाचें प्रायवेट, ताणें आमी ताका अप्रोच केल्ले आनी परमिशन घेतलेली की आमी तुमच्या ह्या भाटान हो निर्माल्य म्हणून जो आसा तो हाडून डंप करूं शकता काय म्हणून. सो तांच्यांनी अग्री केलें आनी तुमी आतां फुडें पळयतलीत आमी सगळो कचरो सेग्रिगेट करून फुलां आसा, जानवे बीन आसता जे डिकम्पोजेबल आसा ते आमी व्हडले खड्डे मारून एक 3 ते 4 खड्डे मारला. तातूंतल्यान एक 2.5-2 भरला कंप्लिटली. तातूंत आमी घाला. आतां 2 दिसांनी आमी ताजेर माती भरतले आनी ताजो सारो करतले. तो साराचो उपयोग फुडें ह्याच भाटान झाडां आसा ताका उपयोग जातलो ताजो. सो आमी 1.5 दिसाच्या गणपतीक पयले की लोक सगळो कचरो मिक्स करून हाडून दवरताले. सो तांकां आमी सांगून तांच्यांनी मागीर फुडें उतर पसरून 5व्या दिसा म्हणजे काल विसर्जन जें जाल्लें तातूंत आमी पयलें की लोकांनी टू सम एक्सटेंट सेग्रिगेट केल्लो. फुलाची पिशवी वेगळी दवरिल्ली, मागीर जे कचरो म्हणजे प्लास्टीक, पेपर, अगरबत्त्याचें पॅकेट, देवाचे फ्रेमी हे सगळे सेपरेट करून हाडलेले. सो हे स्टेप बाय स्टेप फुडें आमी व्हरपाक चिंत्ताले की एका पॉयंटार अशें जावपाक जाय की लोक निर्माल्य वा फुलां जी आसता ती सेपरेटूच काडून दिवपाचें आमकां. कचरो सुद्दां आमी घेता ना न्ही, बट तो तुमी तुमच्या हातूंतल्यान सेग्रिगेट करून दियात आमकां. नाल्यार आमचें हांगा काम वाडटा आनी तुमचो तो एकट्याचो म्हणून तुमी चिंतून आमचे कडेन हाडून दिता. बट तशें हांगा 100 लोकांचो कचरो बरोबर कलेक्ट जावन जाता. तुमी आतां तुमकां व्हिडिओ वा फोटो मेळटले पयलीं कशे हाडून दवरिल्ले ते हांगा. सो खूब कचरो जातालो आनी ते मिक्स जाल्ले लास्टाक. सो थोड्या लोकांनी सुद्दां आमकां 5व्या दिसा 1.5 दिसाचे पळोवन 5व्या दिसा हाडून दिलो की आमी हो फूल बॅग भरून व्हडली कचरो सेग्रिगेट करून दिल्लो आसा. आमी घेतलो आनी दवरलो. आज आमी ते काडटले जाल्यार पळयतले तातूंत 1 किंवा 2 पोतयेच्यो प्लास्टिकाच्यो पोतयो बीन भितर पडलेल्यो. सो ते काडपाक परत त्रास जाता. तशेंच लोकांनी प्लास्टीक वेगवेगळे कितें कितें हाडून दवरिल्ले, रेडबुलाच्यो बाटल्यो, अशे विचित्र प्रकारचो कचरो हाडून दवरिल्लो. विशय असो आसा की फक्त अंदू आमी करतले, फुडल्या वर्सा आमी करचे ना असो विशय ना. संघ आमकां इतलें सांगता की आमकां समाजाक घेवन काम करपाक जाय आनी आमी ह्या फावटी वॉलंटियर्स फक्त स्वयंसेवक नासले पण समाजूय आमच्या बरोबर जुळून आसलो. म्हणजे ही एक व्हडली म्हणजे सांगपाची गजाल म्हणल्यार अशी. दुसरें म्हटल्यार जे लोक आयिल्ले त्या लोकांनी खूब बरो प्रतिसाद दिलो. कोणेच आमकां म्हणलें ना की गाडी आमकां भायर कित्याक म्हणजे आमी 2 विशय आसले हांगा, निर्माल्य कचरो आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंट. सो दोनाय हेजेर आमी बॅलन्स करून वॉलंटियर आमी दोनाय कडेन घालून पुलिसांकूय आमी मदत केली. तांणी आमकां त्याच प्रमाणे सपोर्ट केल्लो आसा त्या प्रमाणे. सो तांचे धन्यवाद म्हणटा पयलें म्हणल्यार. तशेंच आमचे म्हापसा म्युनिसिपालिटी आसा, CP आसा, आमदार आसा, तांणी सुद्दां आमकां जो सपोर्ट दिल्लो आसा बॅक एंडांतल्यान तांचो हांव थँक्यू म्हणटा. आनी सगळ्यांक चड देव बरें करूं म्हणटा भाटकाराचे, जाणें वेल विशर तो आमचो, नांव सांगूं नाका म्हणलां, पण जाणें सांगलें की आमचो भाट आसा आमी डिकम्पोज हांगा करूं शकता. मॅसेज दिवपाचें म्हणल्यार अशें की आमी खुबश्यो आतां मुर्त्यो पळयतल्यो. म्हणजे एक निर्माल्य जालें, प्लास्टीक जालें, हे एक अपेक्षीत आसा की हे प्लास्टीक आनी निर्माल्य आसतलेच. त्या शिवाय मुर्त्यो, त्या शिवाय खुबश्यो फ्रेम्स, फोटो फ्रेम्स, हांगा बल्ब आसा, डेकोरेशनचें सामान आसा.
ते जपून आमच्या थोड्या व्हॉलंटियर्साच्या हातांक सुद्दां लागिल्ले आसा. विशय आमचो ना, पण फुडल्या फावटी आतां 7वो 11वो किंवा फुडल्या वर्सा एक मेसेज दिवंक सोदता की आमी समज सेपरेट काडून दवरले, आमी हरशींच आमी आतां थ्रू वेस्ट मॅनेजमेंट आमी प्रॉपर करताच आपल्या घरा. सो हे सगळें निर्माल्यान काय ना, सो हे सगळें नदयेन किंवा निर्माल्या बरोबर मिक्स करचें न्ही, हे सेपरेटली दवरचें असो एक मेसेज दिवंक सोदता. आनी सगळ्या म्हापशेकारांक सगळ्या गोंयकारांक एक आव्हान करता की हे आमी म्हापसान आज चालू केलां, हे सगळ्यान गोंयभरान अशेच संस्था संघ आसूं किंवा इतर खंयची संस्था आसूं हांच्यांनी फुडाकार घेवन फुडें सरून काम करपाचें अशें आमकां दिसता की